कोलवा दर्यादेग वाठारांत चड दरान आयस्क्रीम विकप्यांचेर वजन माप खात्यान कारवाय केली। थळाव्या लोकांच्या कागाळी उपरांत वजन माप खात्यान पळोवणी करून ही कारवाय केली। कसलोय गैरप्रकार दिसून आयलो जाल्यार 9403301977 ह्या नंबराचेर तुम्ही कागाळ दाखल करची, अशी माहिती वजन माप खात्याचो अधिकारी नितीन पुरुशन हांणी दिली। रिगार्डिंग कोलवा बीचेर आयस्क्रीम ओव्हरचार्जिंग करता म्हणून सो बेस्ड ऑन द कंप्लेंट आम्ही टीम घेऊन आज कोलवा बीचेर गेल्ले। आम्ही इन्स्पेक्शन केले तेन्ना आमकां 3 गाड्या अटकले अमूलाचे। थंय एक कडेन 30 रुपयाची आयस्क्रीम 50 रुपया विकताली, 35 रुपयाची आयस्क्रीम 50 रुपया विकताली आणि 10 रुपयाची आयस्क्रीम 20 रुपया विकताली। सो आम्ही तिन्ही गाड्यांचेर केस बुक केल्ली आसा फॉर ओव्हरचार्जिंग आणि आमची ड्रायव्ह चालू आसतली। इवनिंग ऑल्सो वी विल बी कॅरिंग आउट इन्स्पेक्शन। आजूच न्हय, बेसिकली आफ्टर एवरी 2 days, 3 days we will be visiting all the coastal belt areas and see the violations. कोण ओव्हरचार्जिंग करता, कोणाचे पॅकेटाचे सारखे डिक्लेरेशन ना, समज कोण टार्गेट फसयता, ऑल एक्शन विल बी टेकन। आणि डिपार्टमेंटान आमचे एक नंबर लॉन्च केल्लो आसा 9403301977 नंबर आसा। तुमकां एनीवेर इन गोवा समज कितें वायलेशन अटकले तुम्ही ह्या नंबराचेर फोन करा आणि कंप्लेंट लॉग करा। द एक्शन विल बी टेकन very quickly. So 24 तास चालू असतो नंबर। One officer has been designated for this. तो नंबर 24 तास इन ऑपरेशन आसा। आज आमकां एज ऑफ नाव 3 गाड्या आम्ही चेक केले, बाकीचे गाडे चेक करपाक गेले जाल्यार ते गाडे सोडून धांवून गेल्ले आसा। सो इट इज नॉट अ वे दॅट आम्ही आजूच सोंपयतले, सांजचे आम्ही परत वयतले, फाल्यांय वयतले, ऑड टायमार वयतले, म्हणजे ऑफिस टाइम सुद्धा सोडून 6 o'clock 7 o'clock आमची ड्रायव्ह चालू असतली। इट इज नॉट दॅट आमचे एक्शन ऑफिस टायमाचेरच असतले म्हणून अर्ली, म्हणजे बेसिकली हे सांजचे सेल चड असता। इवनिंग ऑल्सो वी आर प्लॅनिंग टू